रे बाबा सगळं काढूच मध्ये कारण किती झालं रे तू सरा सरा मास जाप कर म्हणे सरेला सरा मास आपल्याला बाय जाप कर म्हणे होय होय चला ना माशराव हा आम्ही त्या जीत मध्ये अरे, जे रे जे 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 अरे तू बोल सोन जे रे आव आता सारा बरे सोन आता होय दा होय तू तू जे जे ना हा होऊन गेलं मोठं मागो माशराव आता हऱ्या बोंबील नाही हा बोंबील अरे बाबा हार बर पेजे कडे अरे घ्या रे आणि घ्या आणि घे हा? सर राहतो लागतो मी तो घरात ना कळ्या ना सगळ्या सारखं चलो आमेल सर कसं असं एकदम बरं असं होय म्हाका वोट दूख बघता कोणी तरी तुझी खूप लासून तुका लुकसाण घातलं म्हणून होय सर अरे ते हिंदू आणि मुसलमान असतात न्हय ते आमकां क्रिस्तांवाक कालावळूंक सोदतात तो दौदिरान कोणे तुजी खूप लासल्या न्हय ताचे केन्नाच बरें जायनाका मोरो तो दौदिरो तू दोधीर माका मोठा आयेल असेल ती अरे उगी राव रे कावण्याचे शिराप गोराक लागोना मुचे तू कावळो हा हे पळय कामीत तू बियाना काय तुजी खूप लासल्या न्हय होय हांव तुका नवी खूप बांधून दिता खरं सर होय चढ आणि चढ देव बरं कर तू बियाना का अरे आम्ही क्रिस्तांवाक कदा दिवंक जाय नातर कोण दितलो हा होय ताका ऑफिसान आपण सगळें सांग ओके सर आणि बरं बाय सर ओके विपा के स्वीकार ना हे सगळे आव सांभाळ ओके चल चालेल पिना पिना हे सगळे आव सांभाळ सर डन कारवी म्हूण जातीन झाड घेऊन आपले हातीन वेता तुय तो झाड घेऊन दिसोना पोदेर तो म्हणून एक पोदेर सकाळी तो सांजेर वेता तुय तो उंडे घेऊन बसोना एक शेतकामती शेतकार म्हूण दाखोवन वेता तुय तो होरें घेऊन वचोना रेंदेराचो पुतांव म्हूण सगलो जाणा गांव रेंदेर म्हूण दाखोवंक हांव खाती घेवन आसोना हे आमुडो पावलो कारांलो गांवान वशें उलोयता पाद्री आतांचे लोप घालून भोंवना चेडवां तांकां हिरो म्हणून पळयता हिरो कशें न्हेसोन लोक म्हणटा ते चेडवां बायलांक बुलयता म्हणटा दोरोम आमचो सांबाळचे बोलदे कर्माची वास पालयता
कोरेचांतले पाद्री धर्माचे पुजारी दिसबोलोप घालून बोगले फुगासांव ते पापोर मोळे म्हणटात माथ्यार कुरकोणे हे सोत सांगोक नाका कोणे आमी चिंतनांनी फाटी आसांव दिसबोलोप घालून भलायकी बिगडटा दुपारीचे चिंतिनात आमी मनीस जाव धर्माच्या पुजाऱ्याचेर आमी वायट उलोवंताचेर गोरचे भायर मागोन घेवचे न्हय मालदिसांव हांवूच नको लोक पाद्रीचेर आडुलो कितें कारण ह्या क्रिस्तांनी पासून पाद्री लोक घालून भोवनात म्हणटा आसल्यात कांतारान ह्या क्रिस्तांनी मेकअप करून येतीं कोता वरान पूण ह्या क्रिस्त म्हूण दाखोवंक मेकअप करून कित्याक भोवनात बाजारान तुझो म्हजो हांगाक काडे घालपाचो म्हणटा ती क्रिस्तांवांची चाल काडे नेस्तोच कोणूय मेला म्हूण कवता लोक बुजवण दिवंक धांवता काडे उगट हें थोड्यांक पडटा माल काडे उगट भलायकेक बरें न्हय दोळ्यांक माल पडटा भलायकी तुजी सांबाळ मेलेल्याक नाका कांय रोजार मागणें जाये आनी कोणा ताच्या तूं मुठभर माती घाल ते कपडे घालता ते बासाची नोकरी करतना तशेंच तियात्रीस मेकअप करता तियात्रांनी ते न्हेसतना पुलीस वर्दी घालता आपल्या ड्युटेर ते आसतना तशेंच पाद्री आंगाक लोक घालतात देवाचें उतर परगडटाना पोरजे कोदीक बरें दिसतलें आसलें पुलीस लायल्यार भायर भोंवताना ओ गोपी ओ खूंय गेला रे अरे कोण रे रेंजर मामू ओय खूंय गेला आमगेले चारू गेले लग्न न्हय रे ताका लागून लग्नाक गेल्लो आवय लग्ना गेला तुमगे लग्न आहे दिसले ती कितें चिवडा दिलो एक लाट दिलो एक आईस्क्रीम दिली जाय लोका होटयले वय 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 तुमगेले काजरू बरी न्हय रे जाल्याची रीण काढून काजरू करता तुम्ही कसलो उपयोग रे जाल्याची आमगे काजार कितें रे काय काजार कितें व्हड बोफे मरे आमगेली बोफे कितें दुकरा मास गाय मास चिकन चड सालाड बुफे करता रीण काढून हा रीण काढून बुफे करता काजरा उपरांत एक भुरगो जाता मागीर रीण बारीक करपाक उपाय ना रीणकार दारान येता दारान आयलो म्हण तो दोग घेता आनी घोव मागीर गड घेवन मरता पकडो सारकें तुगेलें आलोय मगेले कितें दोतोर पूण आमगे ती सिस्टम जाल्या बेस्ट हांव खंयची रे ती रे काजरा आदी रोस काटाय ती मळ्याची तुमची कसली रे हांवची मनशां कसली रे कसली अरे तुम्ही काजराचे आदले दिसाक 30-40 नाल्ल फोडटा आनी रोस काडटा आनी वेळ पावत जाल्यार तुम्ही क्रिस्तांव एक नाल्लाचें हुमण करून 25 जाता आतां हें पळय आमी कितें करता 30-40 नाल्ल फोडटा आनी तातूंत चोणे घालता रोस करून लग्न वाडटा सारकें तुगेलें आतां आलोय मगेलें कितें दोतोर म्हाका दिसोता हेंगे देव सारकें गोट म्हूण म्हाका एक सांगू तुम देवाको मागता सो कित मू मागताय सांग म्हाका माझ्या पयली तूं सांग तुमी कितें मागता आम क्रिस्तांव कित मू मागताय ते जाण तूं सायबा आम काय दिल तशें फाल दी हांगाच चुकता तुमगेलें कित्या रे? आतां पळय
तू बी म्हणटा आयज दीस तशें फाल दी हय, म्हणून. हय. आमी तशें करना आमी कशें मागता तें हय. आयक आमी म्हणटा आयज दीस दिल तशें सदांच दी म्हणून हय त्याक पासून सदांच दिता तुमकां आयज दीस तशें फाल दिता काबार तूं म्हणजे आज दिल तशें सदां दी म्हणपा तुझ बापायन पिकोवन दवरलां कितें बापायचें नांव काडी नाका बापायचें नांव सांगता बापायचें नांव काडी नाका म्हणटलो करून बापायचें नांव काडपा म्हाका बापूय तुजें बी आसलें तूं म्हाजे कडेन खेळो नाका मारतलो मंतर तुका मारून सारको कोत्तलो फातर तुय मुको हेणाका हांव मोठोच आरामपोर म्हणत तुका मारून सारको कोत्तलो दुकोर तुजें गटण जावं म्हूण देवाक हांव पोंट्यो पेटयतलो तूं पेटयता ते पोंट्यो हांव फूंक मारपा लोयतलो फू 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 तूं धरून पडो म्हूण देवाक हांव नालपड दितलो दिता तितल्या नालगारो रोवन पळकून हातलो जाणा जावं बिझनस करूंक हुशार ते आमी कसलेच कामाक फुडें आमी फाटी ते तुमी तुय तितू सोमनाका क्रिस्तांव म्हणून कोमी क्रिस्तांव आमी हुशार रे केवोंक सॅक्सी गेमी तूं म्हाजे कडेन खेळो नाका मारतलो तुजेर मूठ तुय हेणाका फोट मारून मोडटलो तुजो कूट तूं सुबेजे उलयता तोंडाक तुज्या दितलो बूट कोयराका मारून कोण्या पिवयलोले कुयमूत कोयराका मारून कोण्या पिवयलोले कुयमूत खंय गेलें तर याची दुकरी एक ती नाही बायलो दिश्टी पण ये काजल कारिश्मा ये एक ती नाही मिथून गोविंद अमरीशपुरी ये सारकी रे तुमच्या गेले म्हणून जावं आनी कोणा करपाचें हितू रावपाचें हय सोनिया ये म्हणजे आनी गेले ये नाही मरे कोणा शेतां बोले का बाप्पा मारुती लागली अरे बाप्पा मारुती लागली गरज ना तुमगे नशीब सारखे नशीब ती आणि आमची नशिबा सायकल पासून ना मरे किती शॉर्टकट आहे आम सायकल पण लागता गुड गुड मारित लागल मग पिकनिक या मारुती लागली पिकनिक या मारुती मोसन सगळी पिकनिक करूया अरे बाप्पाची मारुती मारली मारुत बेगीन ये. तुला आपण बापू मरतलो बापू आता होई बाप्पा उरला गेला या हॉस्पिटल या दीपा करोज ना ते कोणाला बाड्या कोण घाबरू हे तुवें म्हाका सारको भिवलो मरे अरे सर भिलो तो न्हू आनी? आतुडे सर आतुडे काम झाले तुम्ही म्हाका सांगलो न्हू सर गोपी मारुती मार आणि गोपी हॉस्पिटलाक घालून होय. तेच भाशेन केले होय. आयलो हॉस्पिटलाक रस्त्यान चलोन वयतालो आली मारुती आनी फ्लॅट पूण तुका कोणें वळखूंक ना मरे तूं आनी कितें रे सर तुवें म्हाका वळखिला पळय सद्या तुवें वळखो ना जाल्यार लोक आनी कितें वळखतो म्हाका आतां पळय तूं एक काम कर गोपी हॉस्पिटलान आसा न्हय तूं आतां हॉस्पिटलान वच आनीक तांची खबर घे ताका सांग हांवें धाडला म्हणून ओके आनी हे पळय येताना ताका कितें काम कर रे अरे सुण्याच्या तोंड्यान बिस्कीट घाली म्हणटो सुणे कुशल जाता सर तकले मनीस तूं तकलेचो तूं कितें करूंकूय जाणा आनी भितर आनी भरूंकूय जाणा तूं थंयसर वचून ताका कितें सांगतलो अरे ओय
थिंग वचून आतां हांव तांकां कितें सांगतलो कितें तरी आयडिया कर आयडिया सर उरलो हांव करता सगळें मध्ये फूट घालूंक जाय फूट घालपा मरे हांव करता फूट घालता सगळें हांव करता नाक सर डॅन सर डॅन तू करता न्हय डॅन कित्या जाणा फ्री क्वेश्चन इज बेटर देन क्यूअर दुनिया साहेबा तुम्ही म्हणजे इष्ट केसो ऍक्सिडेंट पाव गेला कोणाकूय सोल्टी मारुती लागता पूण म्हणजे इष्ट रस्त्यान चलोन वयता आसतना देडा मारुती लागून तुझी जोखमी जावन हॉस्पिटलांत भितर दुनिया तुम्ही चूर कर दुनिया तूंच तेका सालवार कर दुनिया तूंच तेका सालवार कर अरे जशीद मेरे भाई रो मत रे अरे तू आमगे इस गोपी चोड सिरियस आहा रगत दिपा तू गेल्लो तुगले रगत लागल ना मुगले रगत लागल ना लागना आते के दू गेला उसकी बेटी गई अंदर अंदर गई तेगे रगत मु लागल्या पुरो जसीन अंकल माझे बाबा मला माझे रगत लागत ना अब्दुल किती करपाचे रे माझे अरे बाबा अल्लाह बाय तू रोणाक बाय तू रोणाक तुवें बी पाकच बी गरज ना आतां संवसारांत तू सगल्या दोतरां हाडून चोयले पूण तुगे पाय एकलोय दोतरां सालार करून जावना आतां फकत एकूच तूं राहा तो म्हळ्यार देवा कडेन मागपाचें सायबा जोरी तर तुवें मुगे फ्रेंडा गोपी बरें केलें जाल्यार हांव हालबेरी सगल्यां जेवण दितलो ये अल्लाह ए खुदा रहम कर मेरे दोस्त का बचाओ अल्लाह मेरे दोस्त का बचाओ जरूर तर तू मुगेले गोपी सारवार कर जाल्या हांव तुका चादर दितलो अल्लाह मेरे दोस्त का बचाओ अल्लाह मेरे दोस्त का बचाओ देवा हांव तुका नाल्ल फोड दितले माझे बापाक सालवार कर रोणाक बाय जातलो बरें जातलो फकत एकल्या देवाची तुमी विश्वास दवरे बरें जातो म्हळ्यार जातलो पाय ऐकला गोपी अंकला ऍक्सिडेंट जालो ओय मरे बाबा आम तिगांचे रोगत लागना आता ते रोगत तुझी लागून लागना रोगत पूण पाय म्हाका एक सांगू गोपी अंकला गेलो ब्लड ग्रुप कितें ओ पॉझिटिव्ह हो पॉझिटिव्ह होय, होय. हो पॉझिटिव्ह मुंग्या मरे अरे सॉरी बाबा होय हांव मुंग्याला गचल तुका ओय ओय बिबा करत ना ठीक हो गाडी पाय मुंग्या रगत गोपी अंकला लागले लागोले जाऊ लागले माझे बापा मरतो पाय गोपी अंकलाक चिंतायला ओय आणि दोतरान सांगिला ओय. आता भिवपाची कसली गरज ना म्हणून ओय बाबा तुगे रोगत कितू काळा एक बॉटली पाय आगे मुजमा एक बाटली काळ्या ते सगळे हात बाजरा वयता आणि एक साक बिटरूट घेऊन येता पाय ओय बिटरूटा साकावून बाजरा वयता ओय. आणि कित्याक अरे बाबा बिटरूट खायल्या तुगे रोगत घ्या ते आंको पत्तून जातले त्याक लागून पाय ओ. याचोय आम्ही जाय जाण मरे याचोय इंगाची मिस्टेक कोताय केसर. आम्ही सोमताय आम्ही आमगेले कुडी तुले रोगत दुसऱ्या दिल मुटरीज आम्ही फ्राक जातले वो आमगेले कुडी रोगत उणी जातो गामू पूण देश न्हू पाय हा. जोरी तर आम्ही आमगेले कुडी तुले रोगत दुसऱ्या दिल जाल्यार आमगेले कुडी आणि फ्रेश रोगत जाता ओय. देखून हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता केन्ना कोणाकूय एक्सिडेंटा टायमा डेलिव्हरी टायमा वो केन्ना व्हरची आकांता रोगत जाय जाल्यार तुमगेले रोगत दिवपाक फाटचो नाकाय जोरी तर तुम्ही तुमगेले रोगत तेंक दिल जाल्यार तेंगेलो जीव साल्वा जातलो पूण एक HIV पॉझिटिव्ह आसलेल्यांनी रोगत दिवपाक जायना तुम रोगत तेंक दिशाय आनी तेंक मान उडयशाय कळ्ळें न्हू ते सगळ्या बिटरूट ना खाय न्हू बाबा ना पाय एक साक आंगी हाडची जुवा देव बरें करूं आ तुवें म्हज्या बापायक सालवार केलो म्हणून कुशीन जाय तुझ्या शेतांत जिद्दू येता अरे बाबा तू पेट्रोल मास घेऊन धुंपा पावयता ओ बेब्या वयता जोशी येईल ना हॉलिडे जोशी कोण रे तू हांव गोपी मरे गोपी ही पळय तकलेर घातली टोपी आणि तुगे ओ बेस कितें म्हागेलो बेस बांगलादेश बाप्पा तू उठोन किती आयलो हॉस्पिटलांतलो भायर म्हाका भायर वचपा जाय आसलें बाप्पा पाय बोर उगडासलो दोतरान रेसीद दिला भायर वचून मातशें वखदां घेवन यो मू हांव मातशें फर्मासी वचून वखदां घेवन येता तूं मुज बरें येता हांव येता बाबा म्हाका मातसो बाबा तेक बेटीचे घाल तेका यो बेटीचे यो यो हांव जेवण घेवन येता
बरे बरे अब्दुल यो तू पप्पा सांभाळून रे पप्पा सावकाश रे. एकवट चोय तेंगे केसो तो हय हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव एकवट जायत एकवट चोयला एकवटान हाय ते आनी हे कोण एकवटान रावल जाल्यार रे आमच्या सरा एलिसामा मार येतलो हय आनी सरान सांगितलें तेच भाशेन करतलो तेंची भितर कितको दुस्पट घातता चोय एकवट करून जाय हो बाप्पा तू हांगाच बसून रावा सरी तुय काढलो आता हांव दोतोरा विचारता हे काढले नंतर थोड्या वेळात कितें पिवपा बीन दिवपा जाता जाल्यार ज्यूस कितें दिता जाल्यार पळयता हा विचारता पूण तू मस्तीपण कोण नाका हा उठशी बीन परत येता हांव रोखडेंच. गोपी कसा हा रे गोपी असं बरं बरं हा मरे हय. अरे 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 चड माल लागलो सत्यानाच करणार इकडे मरपाचो बोर जाल्या पोट सलवार मध्ये गेलो मोठ्या सुरू पोटार मारुती मारून पळ मारुती बॅग घेतली मारुती बॅग गेली थंय सलवार जावन मरपाचो तू काय मरे सामोसा हाडलेले हा घे हा तो कितें म्हजी हेबाळ करता कितें अरे हांव हातलो करचो टेप कट करची पडली हातलो जाल्यार तेज्यान तोंडाची गेट पडलो म्हाका चड करता म्हजी मागीर का हिंगा दोत हा दवर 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 राव रे कितें आता तुका दोतरान कितें सांगितला सगळें ओके बरं गेले डॉक्टरान सांगिल्लें रे ओके मरपाचो हांव आतां बरो सलवार तो जुवान सलवार केलो म्हाका कोण रे जुवां रे जुवां? हय ओ जास्त आहे चढो हय हय ए रे तेन तुका सालवार केल ना कित्याक एक्चुअली तुका हांव सांगत हांव कितें कळ्ळें हांव तुका सांगत म्हूण तूं म्हज्या रागार बाद जावशी ना, ना, ना. सारक्याच सांगत तुका ना. अरे तो जुवां म्हणाय हय. जुवां एक्चुअली तो एक्सिडेंट केला तेणे तुजे मारुती हाड माल्या कितें म्हणटा कितें म्हणून कितें अरे हांव सांगत ना हो रे तो एश को कित्याक करतो जाण तूं कित्याक एक्चुअली तो तुगे चेडवा मोगान आहा ओय आनी तूं ते काजरा आडकुळ बाडीत म्हूण तो तुका मान उडोवपाचो दिता अशें ए आनी चोय आनी हांव तुका सांगता हय. तूं तेंगे दोगां गेलो एक वोट जावपा दिनाका ना देवता ना देवता कळ्ळें न्हू हय कळ्ळें तूं कोण आनी ती कोण रे शे. हं? शी भयंकर. ती दुकरां बिकरां पोसताय मरे शे. तुमच्या धर्म तेशो कोताय आता हांव. तुमी हिंदू होय रे हांव. आनी क्रिस्तांव म्हळ्यार कितें रे आनी तूं तेंगे तुगे चेडवा तेका काजार करून तूं धर्मा हें काबार करूं येयला ना, ना, सांगता कळ्ळें न्हू हय हय एक वोट जावपा दिनाका ना ना देवता ना बरें तर हांव येता बरो बरो कर आनी कसली गरज पडली जाल्यार सांग तूं म्हाका बरें बरें कळ्ळें न्हू हं. अरे आमगे सर आसता तुवें कसली भिवपा गरज ना बरें बरें ओके बरें कळ्ळें रे कसलो मनीस सॉरी सॉरी बरो करू ना हय हय सरा खबर गेली ओके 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 बरो करू ओके म्हजे मारुती हाडून मारता म्हाका लय जद करता आनी म्हाकाच रगत दिता आतां म्हागेली चलयेचो प्रेम करपा सोदता असलम कैसे है रे अच्छा है ना हाँ ऐसा ही जा रहा हूँ हाँ हाँ घर में हाँ, ठीक है बाय बाय हाँ, ठीक है क्या हुआ रे अरे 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 क्या हुआ रे क्या हुआ अरे मातशें तुका सरान मातशें जाप कर म्हळ्यार अभी मेरे पास टाइम नहीं है अरे रे बाबा मातशें अर्जंट काम हा रे मेळ आनी वच रे बाबा मगर टाइम ना रे आता अभी टाइम नहीं रे मैं गोपी के पास जा रहा हूँ 20 साला कित रे तूं त्या गोपी खबर वयता तो हिंदू आनी तूं मुस्लीम मरे पेपर आयचय कितें आयचय बॉम्ब गेले तुमगे मशिदा बॉम्ब गेले कितें आनी कितें तुमगे मशिदा बॉम्ब गेले न्ही रे चल बसो चलो आता सर सर कितें सांगपा ते सांगता तुका चल यो बस कैसो काम रे सांग मरे तू बस रे सर सांगता तुका केसो काम आहा ते बॉम्ब गायलो हिंदुआन तुका चड आनी चड देव बरें करूं तुय बरें तुजी रगत म्हज्या बापायक दिवन तुजी वाट सुनीता तूं मुंगेला उपकार हाडोवपाची कसली गरज ना जरी तर तूं मुंगेला उपकार हाडोवपा सोदीत जाल्यार तूं मुंगेले धाकलेशें काम कर कसलें तें तुगेले काळजा म्हाका इल्लोसो लुगार दी
हांव तुज मोग कोत सुनीता. हांवूय मरे तुजो खूब मोग करता ओय? पूण ह्या समाजा भिता. आगो हे समाजा मार जोक हो लोक बरें केल्या होबरो कोता आनी वायटूय केल्या होबरो कोता. म्हाका म्हाका भिरांत दिसता. तुजो धर्म वेगळो म्हजो धर्म वेगळो. ओय देवान सांगिलां हे धर्माचे ते धर्माचे लोकांनी एकमुल्याक काजार जावप ना म्हणून. आगो हे धर्म जात्यो कात्यो मुट्ट्यो देवान केल्याय ह्यो मनशान केल्याय मुगो. हांव फकत एकूच जात मानिता आनी तिवूय जाल्या मनीस जात. कळ्ळें तुका? तशी जाल्यार आमचो बापूय आमकां लग्न जावपा दितलो. आगो तुगेले बाप्पाक कितें सांगू जाय तें सगळें हांव सांगतलो तूं बी नाका. आनी हांवी क्रिस्तांव जावचें पडटलें. कित्याक म्हणटा तूं? कसली गरज ना तुवें क्रिस्तांव जावपाची वो हांवें हिंदू जावपाची. तूं काजार जायन आमगे येल मुट्रीच तूं तुगे देवस्पण कोतलें हांव मुगे देवस्पण कोतलें. हय दोगांयगेली देव वचपण दुसरी पूण आमगेलो देव एकूच. तशी जाल्यार मरे हांव तुजे कडेन लग्न जावपा तयार आसा. ती सगळी खबर सोड. आतां म्हाका एक पप्पी दी पळोवया. ना रे बाबा म्हाका लज दिसता. छे लज होता तूं आनी कितें गो. बरें लज होत जाल्यार एक काम कर तूं तुज दोड दाट आनी हांव मुगे दोड दाखयता. दोड दापू तूं म्हाका किस्ती. आनी कितें रे? वय गो तेशें गो तें. चल चल दोड हांव तुज दोड बांदिता. चल चल बेगीन दोड दाट. टायम पेडे नाका. कोण येईल जाल्यार दादाय ना कुडिये ना. आवयस दोळ्या बांदिला तो किसगेश न्हू पयलो तेज्या पयल किसगेन हांव काटा. मोगाच्या बुलबुल मोगान जालांगूल मोगान तुज्या काळजान डोब डोब जाता. काळीज भेटोयला तुका उडाराच्या सुका बाप्पा मोगा राडीत म्हूण जीव भिता. काळजान आसोत कोर केदोय दुस्मानी तोर मोगामचो जोयत बरोंक जाता सुनीता. तो तुजे जुवोन लोक जावची तूं आनी हांव मोगान काजार कुच कुच होता. आतां मोग पारा फोग कोरया मोग धरचो ना ओलेन सुपान. कितें कोत्तलो जुवा मोगाड आडकोळ आडी तोर बाप्पा. आडकोड हाडल्यार पासून बाप्पान दोडतो ना गोडो तोलो गोपान. काजार जातो तो मात्यो हावय केली बाजून तुका. Borok mok toya tugu pujaco duk सांगता तुका देवाचें नांव घेवन. राती करून पोरो मुगेला कोरो पड्ड्यान डोब डोबताना तोर पोयात लावून. मरण पडल्यार मोतलो मोगूतो राखतलो मरोना तोर भोंवतलो पिसो जावन. जुजाला वयर खाला तुजो निजमो केला आडल्यार मोतेली जीव दिवून. काजार जातूच व्हड गोवा वचोन सायबाचें बेसांव घेवची. जातकात मांदी नासतना फातर बियां वचोन जात्रेक रावची. ट्रेनीन दोगांय दूदसागर वचोन दूदसागराचें उदक न्हांवची. आमी चिंतलेली चिंतना बेगीन देवा पुरी जावची. आमी चिंतलेली चिंतना बेगीन देवा पुरी जावची.
काल तुका हांवें कितें सांगलें? अरे तुका हांवें काल कितें सांगलां? मॅथ्यूआक आनी डोनाल्डाक घेवन हांगासर येवून सांगलें. तुवें तांकां सांगलां? सर हांव काल पावना सर. कित्याक पावूंक ना? सर घराकून बायल पावला सर. तूं बायल एक भुरग्यांक बाजरांत वचोंक हांगासर म्हजेशी कामाक आसा वो म्हजी कामां करूंक कामाक आसा? सर सकाळी येतो सांजे राती इकरा घरा वयतलो सर. बायल भुरग्यांक दिवपाक टायम मेळना सर. आमकां बायल भुरग्यांक पासत कोताय न्हू सर. मातशें तेका लागून काल एक दीस घेवन गेलो सर. हेच तू म्हाका सांगता आज तुका एक वेळ कित्याक जालो? आयज भुरग्यांक दिसला बाबा गेलो सर. अरे तू भुरग्यांची कामां करूंक आयला वो म्हजी कामां करूंक आयला? सॉरी सर. सॉरी? अरे तू सांजेक नासलो मनीस म्हजेशी कामाक रावता आनी वेल्यान म्हाका सॉरी म्हणटा? सर आम सांजे नासल्या जायत पूण आमी अशें करून दुसऱ्यांक उतरां रावपी न्हू. आमी एक शिताळ गोठ खावन जेवन रावपी आमी. पूण तुमची भाशेन सर न्हू. तुम्ही तरी शिशी आसूं कितले उलयले कितें सांग सांग. नाका आसूं सर. तुका समज हांव कामार रावलो नाका न्हू जाल्यार हांव वयता. तूं तुजें बरें काम कोण अशें करून तुगे सुण्या भाशेन उतरां रावपा नाका नाका तू म्हाका म्हज्या कामाक वच. वयता वयता वस म्हण तुवें म्हाका सांगलां सर. वस वस म्हण कितू वर्स जाली तुजे फाटल्यान आतां. तुवें म्हाका कसलें काम केलें तुवें कसलें एक दीस बायले मातशें घेवन बाजारात गेलो म्हण तूं आतां म्हाका सुण्या भाशेन उलयता. अरे तू बरे भाशेन जाणा आतां आमकां इलेक्शनाक मनशाची गरज म्हणून आनी तू म्हजी कामां करी नासतना गोडची कामां करता. हा गरज मरे मनशाची गरज जाल्यार आयज हांव सिरीयस जाता. सिरीज सोडची आदी हांव तुका सांगता. आयज तर हांवें तुका कामाचो काडलो. तुगे सिरीयसीचें हांव ना रे सर. तुगे सिरीयसीचें नांव आनी तुका दाखयता हांव. तुका आतां हांव गांवांत नांव कितको पिड्यार करतलोय. कितें म्हणटा तुवें? तू म्हाका सांगता तुगे म्हजेच खाऊन कुत्र्या परी शेपडी आलोचे बोते तू म्हाका शपथ सांगता? गेट आउट. सर तुवें म्हजें तापड मार सर. तू जा भाड कितको फोडटोय तू दाखयता हांव सर. मुको बाती बोड ना जाय मुको पयस ना जाय पूण हेचो एक पेन आहा. हे पेन उपर तुका काबार करपाक तुका दाखयता सर. म्हाका शपथ सांगता हो मनीस बरो न्हय म्हणून म्हाका आतां गमलें. जरी तर हांवें ताका दवरलो जाल्यार सगळे म्हजे काळी कर्तुबाची घाण करतलो आसलो. लोकांक सांगतलो आसलो. आतांच काडून हांवें बरें केलें. कित्याक प्रिकॉशन इज ऑलवेज बेटर देन क्यूर. सावकार रे बाप्पा तुझ्यात जायना सावका चल. गोप्य बाबा येलो आमी येलो. गोप्य बाबा येलो बरो जावन येलो. वर्षभर बसलो वर्षभर बाबा आयलो आयल्यान म्हाका मांगार करता. हय कित जालें गोप्य कितें बाबा? जालें काय म्हणून विचारता. म्हजे कडेन विचारता कितें जालें काय म्हणून. सगळें करता तूं आनी म्हाका विचारता कितें जालें काय म्हणून. पूण गोपी तूं कित उलयता हांव सजमलो ना. कितें सांगता रे तूं कितें सांगता रे? म्हाका सांगता तूं. अरे गांवय तूंच करता आनी वखदूय तूंच लावन पेकयता. हें सगळें तुगेलें पुतान केलां. ए ना गोपी ना मुगे पूत तेश केन्नाय करपा ना. कित्याक मुगे पुतान तुका नवें जिवीत दिलां. हॉस्पिटलां येवन तुका रगत दिलां. ना जाल्यार तूं मोन वचोन तुजें मरण लासून काबार जातालें. मुगे पुतान तुका रगत दिलें ना जाल्यार तूं ह्या घराक पावना आसलोलो. तितली संपेन हांव मरपा. हांव केन्नाच मरपाचो ना सारकें. चोय मुगे पुतान एक्सिडेंट करपा ना तुका. अरे मुगे पूत तूं कित्याक मारून सोदिता? कित्याक म्हाका एक्सिडेंट करून म्हाका मरून मागेल दुये कडेन तो लग्न जावपाक सोदता. वय तें सांगत तेंचें सारकें. अरे देवा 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 रे मागेली तुळस पडली. हे पळय हारी घेवन नाटक करून दवरलें. मागेली तुळस पडली रे तुळस. आनी कोण म्हणटलो धडधीर पडली. ए गोपी चोय मुगे बेस्ट ऑफ ऑल बोगलांड घेना का मग सांगता. मागेल म्हणजे रामची तुळस. मागेल तुळस म्हणटा. हांव तुगेलो. अरे मागेल तुळस पडली कशी? ए चल्या बेगीन भायर यो बेगीन भायर यो. कितें पडलो? बाबा तो सांगता तुळस आम मोळ म्हणून सांगता आनी तो आमगे उरीच म्हणून येला. बाबा तूं म्हाका तूं सांग जो फोट मानाका फोट म्हळ्यार कांसू साडी बेतलो. तूं हे चेडवा मोग कोता सांग म्हाका कुत्रान पाय हांव तेच काडसा समूख कोत पाय. कान जाणतान मोग करता आनी तूं कितें खूब सांगतान मोग करता तागेलो. कितें हांवूय ताचो मोग करता मरे. कसलो मोग गो कसलो मोग गो. आमगे क्रिस्तांवांगेले चल्याचो आमगेले हिंदू चले मेले गो. गोपी अंकल कित्या लागो मुट्टू धर्मा लागो न्हू.
तुवें धर्माचें कित घेवन बसवला चोय गोपी अंकल हांव तुका आनी माना कित्याक तुवें म्हाका 2 लाख रुपये दिवन म्हाका शिंकपा आदार केलो आहा आनीक हांवें तूं हॉस्पिटलान बोर ना तेदो हे क्रिस्तांवालें रोगत तुका हिंदुआ दिवन तुका बोर केलो आहा चोय गोपी अंकल जोरी तर अब्दुल अंकलागे बोट कातुलें आमगे बोट कातुलें आनी तुगे बोट कादून तिगांय गेलें रोगत तर इंगान मिसवड केल जाल्यार तुज्यान सांगो जाता तुगे रोगत हुंयचें आमगे रोगत हुंयचें आनी अब्दुल अंकलागे रोगत हुंयच तें जोरी तर हे रोगता मदें वेगळोचार ना जाल्यार आमचे मदें हे मनीसपणा मदें हे धर्मा मदें वेगळोचार केसो हाड तुवें सारकें ताचें बाप्पा ताणें कितें सांगलें तें सारकें आमी सगळीं मनशां एक मरे तू म्हाका सांग नाका हांव मोठ्ठलो म्हणटा मोठ्ठलो हांव गोपी अंकल बाप्पा देवा गोपी हा ताणे मगेल तुळस म्हणला तुळस म्हणला ते गेले तुळस तू गेली तुळस ते म्हणू ना मैं कोण म्हणली तू गेली तुळस हाय म्हणा किती झालं तू गेले बीच में बोलले का नाही आमचं किती आमची देवा तुळस म्हणली मरे हाय म्हणला कित्याक आमगेली मस्जिदा बॉम्ब तुम्ही घातला हिंदून बॉम्ब घातला आमगे मस्जिदान तू उलयता रे आमी सगळीं एक मरे कोणी करून भोंवता आणि तू बॉम्ब घालपाक गेलो तो हाताचा गोपी चोय चोय गोपी तेणे तुळस अब्दुलान मोडली होरी पण ती मोडपा कारण आहा तेका मोडू आयलायलोली हांवें तुमचे मदें उज गायन तुमचे मदें हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव दुस्पोट काय दुस्मान काय करपा लागून हय पूण हें सगळें करपा आमगे ब्रागांजान सांगलेलें एमएलएन सांगलेलें हय तो पयले एश को तुळस मोडूं लायता आनी मागीर तोच येता आनी गोंड दिता कित्याक तुमी तेणे बांदून दिल म्हणजे तुमकां कितें दिसता आमगे एमएलएन आपणा बरें केलें आमचे मदें एक वोट केलो मागीर तुमी ताका सगळीं वोट माताय तेगे ही पॉलिसी आहा पॉलिसी इतल्यान कांय जालें ना तुगे मारुती मालती कोणे मारुती माला हांवें पूण हांवें मारली होरी पूण म्हाका मारूं मिनिस्टरान लायलोली ए तो पयर मारूं लायता मागीर वचोन विजीट करता आनी तुका कितें दिसत मागीर आपणा एमएलएन बरें केलो म्हूण इतल्यान न्हू ती कामलागे होपी उच कोणें गायलोलो हांवें पूण म्हाका घालूं तेणें लायलोलो अशेंच कोन्न उच घालून लायता मागीर दुसरे दिसा वचोन तो सांगता आपूण होप बांदून दिता तुमकां आपूण बांदून दिता म्हण मागीर कितें जालें कांबील खुशाल पूण एक मनशाक केन्ना पात ना गाय हांवें तेच हाडलें चोय 10 वर्सां काडलीं 10 वर्सां कसो फायदो केला कांय ना आयज तेका मातशें कितें 4-5 डिस्कशन केलो म्हूण म्हाका तेणें कामाक हाडा चोय भायर उडयला जाणालो हांव एक दीस भायर पडटो म्हूण तेका लागून तुमकां सांगता तुमचे मदें तुमी झगड नाकाय एसो आमदार मंत्री जायत येतले पूण तुमगेलो हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांवांगे एक वोट मातशें केवी मेळपाना अरे आनी एक पाडेन तुमगे कितली खुशालकाय चोयन म्हाका इतले काळजा संतोषकाय भोगलोली की तुमगे एक वोट चोयन म्हाका पासून खुशालकाय म्हणजे तुमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव एकवटान आहाय म्हूण गोपी अंकल आज तुका कळ्या न्हू तेणें कितें सांगिल्लें तें माफ कर गोपी बाय मेरे को माफ करो ओ चोय मिनिस्टर येता हांव एक काम करता म्हाका चोयला तो हांव मिटींग लिपोवन रावता गोपी अब्दुल भाई अरे दोघं कित्याक येनाका हांव तुमचे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व करता तेंगे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक तुही गरज ना तेंगे प्रॉब्लेम ऑलरेडी सॉल्व केले मारे तेका मारे चोयला ए मिनिस्टर आसले मुनीस इन तेंच फायद्या लागून आमचे मदें फूट घाताय आमी हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम काय बरे एकवटान मोगान भोंवताले जेन्ना आमगेले फुरीस मुटाय तेंगेली देवळां मुटाय तेंगेली मस्जिद मुटाय तेदोना आमी एकमुखले कडेन झोगोण मोताय आमी सोदून काणाय हें कोण म्हणा हें कोण केल तें देखून भाव भयणांदो हांव तुमकां सांगता एसोले कावस गोठाय तेदोना तुमी पयलीं झगडच न्हू पूण पयलें सोदून काडाय हें कोण केल तें तेच मुठाय आनी तेच गोठाय देखून हांव हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम भाव भयणां लागीं मागोता आमी सदांच एकमुखल्याची गरजे आकांताक पावपा जाय केन्ना कोणू त्रास ना आमी एकमुखले आदार दिवपाचो हो आमचे मदें एक वोट आहा तो एक वोट आमी सदांच सामान दवरपाचो तेका लागून हांव हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम भाव भयणां लागीं मागोता हो आमचे मदें एक वोट आहा तो एक वोट सदांच सांबाळून दवरात